बाब तुम्ही हांगासर एका प्रोटेस्टाक कारापुरीच्या सपोर्ट करपाक गेलेलो तो तुका कितें म्हणपाक जाय? पळय आमी हे फाटले दिसांनी हांव 39 एचेर खूब उलयलां आनी विश्वजीत राणे कितले सांगपाक सोदता आख्खे गोंयचो लोक हे लोधा प्रोजेक्टाचेर एगेन्स्ट आहा. हो लोधा प्रोजेक्ट तुवें गोंयांत हाडून गोंय काबार करपाची चिंतना तुजी शांती कशीच पावची ना. नागा बाबा आनी अलेक्स कॉस्टाचा जसो लोक एकठांय जालो न्ही तुवें हो गांव सोडून धांव मारपाक पडटलो. देखून चिंत हे फुडें प्रकरण बरें ना. आनी सात्तरीच्या लोकांक हांव सांगूंक सोदतां फुडल्या इलेक्शनाक मातशें चिंतात आनी वोट मारात. तुमकां तर गोंय विकून गांठार सोडपाचें जाय जाल्यार ताका पत्ते इलेक्ट करून हाडात. ना जाल्यार डिसिजन घेयात ताका घरां धाडपाक. ताका घरां धाडल्यारूच गोंय साल्वार जातलें. ना जाल्यार तो पत्तो मिनिस्टर जातलो, पत्तो 39 एक चलयतलो आनी मागीर ताका कोण अडवपाक शकचो ना. देखून सत्तरीच्या लोकां कडेन हांव एक विनंती करतां 2027 इलेक्शनाक चड वेळ उरूंक ना. फकत 5 ते 6 म्हयने उरल्यात. तुमी चिंतात, गोंयचे चिंतात, गोंयकारांचे चिंतात, फुडले पिळगेचे चिंतात, तुमचे गांवचे पिळगेचे चिंतात. हे लाखांनी लोक भायले येवन हांगा रावले जाल्यार तुमी जातले 500 लोक आनी ते जातले 5000 1 लाख लोक. मागीर हो गांव तुमचो उरचो ना. हो गांवची डेमोग्राफी सारकी चेंज जातली आनी विश्वजीत राणे मोरो पर्यंत निवडून येयत रावतलो. हे सांगून हांव म्हजी 2 उतरां सोंपयता आनी म्हजो पुरो तेंको नागा बाबाक दिता आनी ताचे कडेन प्रार्थना करता की ताणें ते स्टेप घेतला सेल्फ रिमोल्युशन करपाक. कोण नाका, आमी तुजे बरोबर आसा आनी सगळ्या गोंयकारां कडेन मागता हांगा येवन एकठांय जावन सरकाराक फोर्स करपाक की हो प्रोजेक्ट जो चालू आहा एक ब्रेकनेक स्पीड आमी हांगा बोवड बांदता. हांगा आमी प्रोसेशनां काडटा, पणजे काडले, दिल्ली पावले, पूण प्रोजेक्ट पळय कसो चलता तो. हाजेर गव्हर्मेंटाचें इंटेन्शन कितें तें क्लियर जाता. गव्हर्मेंटाक आमचे परजेचे कांय पडूंक ना, आमचे भावनाचे कांय पडूंक ना. ते म्हणटा तुमी मारा जग तो प्रोजेक्ट येतलोच. हे आमी दिवंक फावो ना. हांव तुमकां निमाणें सांगता, सत्तरीच्या लोकांक गोंयकारांक फटय नाकात. देव बरें करूं.